बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव बरो दीस मागता तुमकां समेस्तांक मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी आज सावन प्राचित काळ सुरू करता आनी आज सिंजचो बुधवार, गोबराचो बुधवार आमी म्हणटा. 40 दीस आमकां देव पवित्र सभा आमकां कुरपेचो काळ दिता. व्हडती कुरपानी ह्या काळार पापसाहेबान आज 2 तारखेर सिंजच्या बुधवारा उपास, मागणे, प्राचित करणं, युक्रेन झुजू थांबचे खातीर आमकां मागोवंक उलो दिला. देखून आज आमी हो अवकाश गळसया आनी ह्या इराद्या पासत ह्या आराधना वेळार आमी मागया. सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करया आनी गावया गीत. हे देवा बापा तूं सर्गींच्या, हे जेजू क्रिस्ता तूं सर्गींच्या, पवित्र आत्म्या तूं सर्गींच्या. I3 पेज 112. हे देवा बापा तुम सगींच्या, सपडन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेजू क्रिस्ता तुम सगींच्या, सरपडन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र आत्म्या तुम सगींच्या, सपडन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया, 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 कीर्तन 50-15वी ओळ. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो.
आनी तूं म्हाका मान दितलोय. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ओडाखांत आमच्या संवसारा जायला व्हड झुजू आतां उठला. रशिया आनी युक्रेन आनी ताचे सवय सवार जना आज संवसार बोरें विखाळ झुजाचें वारें विस्तारलां. आनी आज आमकां भिरांत दिसता मुखार कशें हें झुजू खंय पावात, कितें जायत आमकां आनी विविध राष्ट्रांक आनी आज संवसाराची तीं भाव भयणी हें सगळें आमच्या मतींत आसा. देखून बापसाहेब उलोव दिता आमकां. आतां आमी प्राचीत काळ सुरू करता आसतना आयच्या ह्या दिसा संजेच्या बुधवारा आमी सांगता मेळोन मागी जाय हें झुजाचें वारें, हें विकाळ वारें हें सगळें पयस वचत जाय, थांबा जाय आनी संवसारार शांती स्थापन जाय जाय, देवाची कृपा वाडत जाय म्हणून देखून आमी मागया. आमचो देव व्हडतो जावन आसा, हे बोबोवीत सक्रामेंतान तो जार जाला, संपूर्ण तरान आसा आनी ह्या परिस्थितींत तो आसा. ही सगळी परिस्थिती आमी सुमयाक समर्पण करया. आमी परिस्थिती पळोवची नाका. जशें जुदासो राय 2 Chronicles chapter 20:12 इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 20 वसवरांत आमी वाचता ताचेर जेहोशाफाट रायाच्या विरोध तेग राय झुजोंक आयले. ताका भिरांत दिसली, पूण ताणें सर्वेस्पराची सलाह घेवंक चिंतले आनी घेतली. आनी ताणें मागणें केलें, सगळ्यांक मागोवंक उलोव दिलें आनी सर्वां सांगता मेळ्ळीं, मागणें केलें. आनी खरेक तो म्हणटा ताच्या मागण्यान 2 Chronicles chapter 20:12 12वी वळ इतिहासाचें दुसरें पुस्तक. तो म्हणटा ताचीं उतरां, आमी कितें करूंक जाय आमकां समजना, देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारल्यात. कितल्या पुरबायचें मागणें. आमकां आज आमी कितें करचें म्हणलें कळना. देखून आमची दिश्ट सोमयाचेर उबारया. सोमी कितें मनी करता, हें झूज थांबयतलो, ही परिस्थितींतले आमकां निवारतलो. देखून सोमयाचेर दिश्ट घालया. त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. गावून गीत R5 page 210. सोमया तुका हांव अर्गां दिता. R5. सोमया तुका हांव अर्गां दिता. सोमया तुजी हांव स्तुती करता. सोमया तुका हांव महिमा दिता. अब्बा बापा. सोमया तुका, सोमया तुका हांव अर्गां दिता, स्तुती करता. सोमया तुजी हांव स्तुती करता, तुका महिमा दिता. सोमया तुका हांव महिमा दिता. अब्बा बापा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू आमच्या समयाक आमच्या राया अर्गां दिवया, होगलाप दिवया. ताचेर आमची दिश्ट घालया. सगळी परिस्थिती तो निवारो म्हणून विश्वासान आमी ताका महिमा दिवया, स्तुती करया. सोमया तुका हांव होगलाप दिता. सोमया तुका हांव वंदन करता. सोमया तुका हांव नमन करता. सोमया जेजू. सोमया
तुका हांव होगळाप दिता वंदन करता सौम्य तुका हांव वंदन करता नमन करता सौम्य तुका हांव नमन करता सुमयाचे येसू हालेलुया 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 निरंतर देवाकर गांधविया वारे वदाळतण केल्लो देव हरी एक संकश्टांतले समस्यांतले आमकां निवारलो कुर्सार जैत जोन दिल्लो चिंपातकां बिडाश्रा सक्कड काडिल्लो मरणाचेर सैत वेल्लो देव पुनर्जीवन जेसू ताका आमी अर्घां दिवया स्तुती करया आज हें झुजी बेगीन थांबोवंक आमकां जैत जोन दिवन ताची शांती ताची समाधान ताची सोडवण ताची ती कृपा भरपूर संवसाराचेर प्रत्येक तरान रशिया युक्रेन आनी झुजाच्या तळाचेर वाळोवन दी आनी बेगीनच सुमी ताची सोडवण ताचें दारान परगट करूं म्हणून आमी स्तुती करया आनी गावया सोमिया तुका हांव जय जय म्हणटा सोमिया तुका होसाना गायता सोमिया तुका नमस्कार करता पवित्र आत्म्या सौम्य तुका हांव जय जय म्हणटा होसाना गायता सौम्य तुका होसाना गायता नमस्कार करता सौम्य तुका नमस्कार करता पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 अर्गामी दिता आवाज जल्मा दिवस आचरण करतल्या बसोन रीत निर्मल रॉय पिंटो फेरार 69 birthday Jane D'Souza Kanjur Mark 7th birthday Angelina Genelia Furtado Udyawar Philomena De Silva Milagres Kalyanpur Sean Norona Mahim Mumbai Violet Rosario Mangalore and Jisuven Kazaraj Soji Vasajaran Kirta 3rd wedding anniversary Rahul Ani Genevieve Tina Daksh Mahim Mumbai अर्गांधी मुकाम विस्तारला शांति पिंटो आणि कुटुंब Mangalore Judy D'Souza Milagres on the honor of Our Lady of Fatima by Melvin Mendonça Permude Rafael Carol D'Souza Pernal Celine Pinto Mulki Gladys Pinto Mulki Veera Mangalore Selma Siqueira Valencia Dushins Honora Pereira Kodial अंजे सुवे मिळून आमकां मेळिल्ल्या उपकारांक देवाक आमी अर्गां दिवया आनी आज कोब्राचो बुधवार सिंजूचो बुधवार आमकां पाप साहेबान उलो दिला हो दीस प्राचीत काळ आमी सुरू करतना आमी विशेश तरान हें झुजू थांबचे खातीर आमी मागया जाय झुजू थांबचे खातीर युक्रेन आनी रशिया मदें आनी कितें ह्या झुजा निमती कितें जावन आसा संवसारांत ती काळ मारेकार लारां तें वारें तें वादळ पयस वचत जाय देखून आमी काकुळतू मागची गरज आसा आनी हो कृपेचो काळ मोगाळ भोवना आनी भयणीनो आमी ह्या 40 दिसांनी विविध गरजां खातीर मागतले हांव मुखल्या 40 दिसांनी आराधना वेळार विविध विशय
वा विविध एक गरजो खान आमी मागतल्या आनी आज पापसे बंदिल्लो सुतवलो आमी झुजूत आमचे खातीर देवाची काकूळ तूं वळचे खातीर आज आमी मागया आनी ह्या खातीर आज देवाची काकूळ तूं मागच्याक आमी एक कीर्तन 51 आमचे आदार जावन आमी घेवया हें कीर्तन 3 भागांनी आमी उसारया 3 भागाचे उसारन आमी गितां सुवें प्रत्येक तरान काकूळ तूं मागचे खातीर देवाची आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर प्रत्येक तरान संवसाराचेर वा युक्रेन आनी रशिया आनी जाग तयार करचेर एकल्यांचेर काकूळ तूं मागोवन सुम्याची काकूळ करपा वळोवन दी म्हणून आमी मागया उक्ती करया आमी कीर्तन 51 काकूळ तुजें कीर्तन बुक्सना खातीर आमी मागचें पयली वळ तावन 4थी वळ म्हजे उपरांत तुमी म्हणा Psalm 51 verses 1 to 4 काकूळ तूं म्हजी कर देवा काकूळ तूं म्हजी कर देवा तुज्या थीर मोगान तुज्या थीर मोगान तुजे व्हड दयाळायेन तुजे व्हड दयाळायेन अपराध म्हजे पुसून काड अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड म्हाका पुरतो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हाका नितळ कर म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजें पाताक आसा सदांच तूं म्हजे मुखार म्हजे पाताक सदांच आसा म्हजे मुखार तुजे विरोध तुजे एकल्याचेच विरोध तुज्या एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केलें जे तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें एक घडी आमचे खातीर काकूळ तूं मागया आमचे सर पातकां खातीर काकूळ तूं मागया हो कुरपेचो काळ आमी सुरू करतना दिसा की आमकां 40 दीस दिवचो कुरपेचो जावं देवाच्या कृपेन भरून आमी मागो एक जण आज युक्रेन आनी रशिया खातीर आमी इतलीं जाणां सांगता मेळटा आज मागता पवित्र सवें पाप सायब सवें आनी बऱ्या मनाचें हर एका मनशान सवें आज हर एकल्यांचें मागणें आमचें सुमी आयको आनी आमची काकूळ करूं म्हणून आमी गावया गीत M2 174 काकूळ कर आमची आबा बापा काकूळ कर आमची काकूळ कर आमची अब्बा बापा काकूळ कर आमची काकूळ कर आमची अब्बा बापा काकूळ कर आमची पाप आधारले तुका दुखयले मंदामेन तुजे ते मोडून तुका मी सणले पाप आधारले तुका दुखयले मंदमेन तुजे ते मोडून तुका मी सांडले काकूळ कर आमची आबा बापा काकूळ कर आमची काकूळ कर आमची आबा बापा काकूळ कर आमची आतां आमी मागया काकूळ तूं सुमयाची सुची आमचेर आमी मागतासतना आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या भुरग्यांचेर युवजनांचेर काजारी जोड्यांचेर कुटुंबाच्या विविध संध्यांचेर प्रत्येक दरान देवाच्या कृपेतान पयस गेल्ल्यांचेर ह्या कृपेच्या काळार तांणी देवाक लागीं सरूंक पाताक सांडूंक वायट सगळें पाठ करूंक त्याग करूंक सर गुलामपणांतलें सुटका सर बंदड्यांतलें सुटका सर पिडेशिडेतान सुटका जोडून कुरपेंत पाडयो कुरपेंत जियो सुमेस्तांक सुम्याक समर्पण करया जेजू ताच्या काकुळतीक ताणें जोड दिल्ली ती सोडवून कुर्सार ताम ताच्या सोडवून एक आमी समर्पया आनी मागया ताची काकुळत आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर विविध व्यक्तींचेर जांचो आमकां उडास दया घडये जांचे खातीर आमी मागोंक जाय
पंचगदर आम्ही मागया काकुळत कर आमची सुमयांची येसू काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची सुम्या जेसू काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची सुम्या जेसू काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची सुमयांची येसू काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची सुमयांची येसू काकुळत कर आमची पापा दारले तुका कुसायले दैविक मोगाक तुका सांडून जीवित विबाडले पापा धरले तुका कुरसायले दैविक मोगाक तुका सांडून जीवित विभाडले काकुळत कर आमची सुमयांची येसू काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची सुमयांची येसू काकुळत कर आमची मागे आम्ही काकुळती आगडये सो राष्ट्रांचेर संवसाराचेर प्रत्येक जन रशिया युक्रेनाचेर ह्या झुजाच्या तळाचेर थंय कश्टूंचेर एका बाबनीचेर सवार जणांनी जीव उगडायला सवार जणां घायेल्यांत सवार जणां खाणचे वा नासतना थंयसर ही वासा विविध तरांनी कश्ट दाद तांचो उडास करया त्या बाबनीचो आयच्या ह्या विशयीस वर्थ्या दिसा प्राचीत काळ सुरू करचे या सिंजीच्या बुधवारा दिसा आश्वेनसचे कृपेचो दीस जावन आसा सुमयाची कृपा हर एकल्यांक लाभो हर एकल्यांची काळजां मनांत उगडूं उक्ती करूं ताची काकुळत तांणी आपणाव हर एकल्यांनी सोडच्याक आमी मागया घडी आमची दोनी हात आमी वयर उबारया सुमयाची काकुळत मागतना संवसाराचेर ह्या झुजाच्या तळाचेर झुजत आमचे खातीर ह्या किर्तनाची थोडी उतरां परत एक फावटी आमी उसारया म्हजे प्राण सांगा हिस्सोपान म्हाका नितळ कर हिस्सोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो आनी हांव शुद्ध जातलो दूं तूं म्हाका तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास्त वो जातलो आनी हांव हिमाप्रास दो जातलो संतोषाचो आनी उल्हासाचो नाद संतोषाचो आनी उल्हासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी म्हाका आयकूंक दी आनी तुवें फूड केल्ली आनी तुवें फूड केल्ली हाडां नासतली हाडां नासतली म्हज्या पातका मुखार म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखां मोडली पळय तुजे मुखां मोडली पळय सगळे म्हजे अपराध सगळे म्हजे अपराध पुसून काड पुसून काड एक निर्मळ काळीज एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा म्हाका रसून दी एक देवा नवो थीर आत्मो एक नवो थीर म्हजे आत्मो भितर घाल म्हजे भितर घाल तुजे मुखलो तुजे मुखलो म्हाका भायर घाली नाका म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका म्हजे कडसो काडी तुजे सोडवून येसो तुजे सोडून येसो संतोष परतून म्हाका दी संतोष परतून म्हाका दी उदार आत्मो उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ म्हजे थंय थीर सांबाळ खोट्या मनशांक खोट्या हांव मनशांक तुजी वाट शिकयतलो हांव तुजी वाट आनी शिकयतलो पातकी आनी पातकी तुजेशी परतून येतले तुजेशी परतून येतले अर्गान जेसू अर्गान जेसू ओगलाब जेसू ओगलाब जेसू महिमान महिमा जेसू जेसू स्तुती जेसू स्तुती जेसू काकुळत कर आमची पवित्र आत्म्या काकुळत कर काकुळत कर आमची पवित्र आत्म्या काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची पवित्र आत्म्या काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची काकुळत कर आमची पवित्र आत्म्या काकुळत कर आमची
काकुत कर आमची पवित्रात्म्या काकुत कर आमची तुका नेगारले तुका दुखयले दैविक देण्या दाताराक तुका आमी पयस केले तुका नेगारले तुका दुखयले दैविक देण्या दाताराक तुका आमी पयस केले काकुत कर आमची पवित्रात्म्या काकुत कर आमची काकुत कर आमची पवित्रात्म्या काकुत कर आमची आमची दोन्ही हातामेवर बऱ्या सुम्याची काकुळत आमचेर कुटुंबाचेर प्रत्येक तरांनी संवसाराचेर युक्रेन रशिया हे झुजू बेगीनच आमच्यात आमी काकुळत मागया आनी म्हणया काकुळत कर आमची त्रिएक देवा काकुळत कर आमची काकुत कर आमची त्रिएक देवा काकुत कर आमची काकुत कर आमची त्रिएक देवा काकुत कर आमची आम्ही स्तुती करूया हालेलुया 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 समय आम्ही काकुत मागता आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर समय मनुष्यांचेर प्रत्येक तरा अख्ख्या संवसाराचेर समय आज पवित्र समय मेळोन पाप सैब समय मेळोन समय भाव भयणी समय मेळोन समय आम्ही काकुत मागता जेजुजाचे मोड ते विकाळ वारें पयस कर झूज सांबय समय सर कष्टांतल्यांक सवकसाय दी अडचण दासल्यांक समय सुटका दी बेगीन झुजूत आमचे खातीर शांती स्थापन जावं समाधान स्थापन जावं तुजी कृपा समय वळो आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या ह्या देशाचेर आमच्या समय सगळ्या संवसाराचेर विविध राष्ट्रांचेर झुजाच्या जाग्याचेर एका मनशांच्या काळजांनी मनांनी समय तुझे राज्य तुझी खुशी जारी जावं समय तुझ्या नावान आशीर्वादीत कर तुझ्या रक्तान सगळें धुवन नितळ कर ताज्या पवित्र नावान समय एक कडेपण वायट झुजां बांदता आनी सगळें तुज्या कुळ सांबाळाव असो म्हूण फरमायता हालेलुया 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 मागे आमी आज मागणे विचारलेल्या समेस बाबायना खातीर बरी भलायकी आनी बेगीन बरें जावंक वायलेट आनी नतालिया सुवारेस मेलबॉर्न तशेंच पुजांची दुखू समाज आमच्याक विना सराव आनी डोडी दुबाय रोजी फर्नांडीस कॅन्सरान बरें जावच्या बरें काम मेळचे खातीर विचेत सिल्वा पूनम नगर कॉम्प्लेक्स तशेंच देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करया फिलोमिना डिसोजा शंकरपुरा फिलोमिना डिसोजा मुल्की फिलोमिना डिसोजा मैंगलोर सेकेंड मंथ्स माइन मास देवादीनस सुरेश नवादा पावनजे कल्याणपुर पुलगदीन आत्म्या खातीर मागण्या विचारता सिल्विया डिकॉस्टा कुवैट देवादीन विक्टर डिमेल्लो मुंबई महिन्याच्या उडासाक देवादीन युधीश सिंगापूर देवादीन लिगोरी डिसोजा मस्कत देवादीन सागर आनी सुजाता कोलवालका मस्कत बेनेडिक्ट आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मर्गा मस्करिनीस कुटुंबांत सरलेल्यां बसोतू एवलिन आनी पीटर डिसोजा पेरमुदे महिन्याच्या उडासाक देवादीन रॉक पिंटो महिम देवादीन आल्बिन पिरेरा मेलबॉर्न एंथनी बरेटो कुंदापूर पुलगदीन आत्म्या खातीर मागण्या विचारता शालिनी नाझरेत कुर्ला देवादीन ग्रेसी लुईस सुल्या 82nd बर्थ एनिवर्सरी देवादीन रोजी सिक्वेरा चकाला पुलगदीन आत्म्या खातीर मागण्या विचारता जीवन आनी सारा मॉरस निडोडी रिचर्ड आनी गॅब्रियल डिसोजा चेंबूर झेवियर आनी जोआना सिक्वेरा वालेन्सिया आल्फ्रेड पिरेरा मैंगलोर गरजेवंताच्या आत्म्या खातीर मागण्या विचारता होनोरा पिरेरा मैंगलोर तशेंच देवादीन जोसेफ आनी नतालिया डिसोजा नायनाड ह्या बाबायनीक ससनाचो विशय आमी मागतना देवाची आशिर्वादां आमचेर प्रत्येक तरान सगळ्या संवसाराचेर हे झुजूत आमचे खातीर युक्रेन आनी रशिया खातीर आमी विविध देशां खातीर मागया आनी जोडया
प्रवेश गीत कोंकणी भक्ती गीता पान संको 256 I8. हांव आयला तुजेशी बापा म्हज्या काळी सोगडा पण तुका भरवसून तुजेशी आयला बापा आशीर्वाद दे म्हाका बापा म्हज्या बक्षी म्हाका राची सौखाव आशेता आस्तावन ही जिणी बदलून बापा हांव तुज्या मोगान जियेता हांव आयलां तुजेशी बापा म्हज्या काळी सोगडा पण तुका बरवसन तुजेशी आयला बापा आशीर्वाद दी म्हाका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमच्या सवे आसू. ख्रिस्तदय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज सावन आमी पवित्र सभेंत प्राचिताचो काळ आरंभ करता. 40 दीस पवित्र सभा आमकां दिता. प्राचिताचो काळ आमी आचरण करूंक कृपा जोडूंक आनी 3 प्रत्येक हातेरां जावन आसात मागणे उपास वा प्राचित आनी दान धर्म. आनी आज सिंजचो बुधवार माथ्यार गोबोर वा सिंज आमी घालता. पोरण्या सुर्ल्यांत सिंज वा गोबोर घालतले 2 कारणां खातीर. एक कालतेपण आनी विनाशीपण म्हणजे पातकांची दूख धरूंक. कालतेपण आनी विनाशपण देखून आज गोबोर घालतना म्हणटात धूळ तूं मनशा धुळीक तूं पाटी वेतलोय. वय आमचें विनाशी जिवीत एक दीस ह्या संवसाराक अंतरता. मागीर अविनाशी जावन बदलत जाय तर एक बरी ताराय आमी करी जाय ह्या संवसारान. आनी पवित्र सभा 40 दीस ह्या खातीर आमकां दिता. देखून प्राचीत काळाची गंभीरता हातूंत आटापून आसा. ह्या काळार आमी जेजूचो पाशां नियाळटा आनी हें सगळें ह्या प्राचीत काळार 40 दीस आमी करूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीपणी सुम्याची कृपा आमी मागया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आत्मीक दुस्मना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदोवण्यो आमी दामून दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची दंडवण आमी आज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी. आनी अशें आमच्या क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैते वोन कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून हास्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमची काळजां भिंजा न्हय तुमची वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळतदार ससनिकांनी दयेन भरलेलो आनी ख्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा तो आपलें मन बदलीत सुरसुरात आनी आपल्या फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात. तेन्ना तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अनबलियो आनी पिवानार्पणां भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुतरी वाजया. एक उपास प्रगट करा. एक संभ्रमीक जमत आपया. लोकांक एकठांय करा.
एक पवित्र सभा जमाया, मालगाड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमा करा, दुधाच्या बाळकांक पर्यंत न्हवरो आपले कूड सोडूं वचूं, न्हवरो आपले कूड सोडूं आनी व्हंकल आपलो पलंग द्वार मंटपा आनी वेदीमध्ये ह्या जाकांनी मान्यारी रुदान करूं आनी म्हणून सर्वेस्परा तुजे परजेची दया कर. तुज्या दायजाक केडण्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रां तांच्यो खेबडायो करिना जावं, तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचें. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परजेची काकुळट केली. देवाचें उतार हें. श्लोक. आमी पातकी सम्या तुजी काकुळट मागतां. तुजी काकुळट मागतां. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. बोव कणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दूत म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकांच्या चिखलांतलो. श्लोक. आमी पातकी सम्या तुजी काकुळट मागतां. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेर सावन चुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. श्लोक. आमी पातकी सम्या तुजी काकुळट मागतां. एक नितळ कळीस म्हाका रचून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्रात्म म्हजे तावन काडून व्हरिनाका. श्लोक. आमी पातकी सम्या तुजी काकुळट मागतां. तुजे सोडूनचो संतोश परत्यान हांवें बोगीसो कर. एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर. सर्वेस्परा उगाड म्हजें वंट आनी म्हजें तोंड आनी तुजी कीर्तना वाडूं. श्लोक. आमी पातकी सम्या तुजी काकुळट मागतां. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे कत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उदेशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायची केली. देवाच्या कामांत ताचे सावरडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता. देवातावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात, कित्याक ताणेंच अशें म्हळां, आयन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें, सोडवण्याच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. होच तो आयन काळ, होच तो सोडवणेचो दीस. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. आज तुमची काळजां धारून करिनाका. बघा सर्वेस्पर सोताळो ऐकया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमच्याय सवे आसू. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो,
तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राई घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासगी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्यां सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतना कपट्यां बरी तुमचीं मुखां भावयनाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माख आनी तुजें मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हजी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, प्राचीत काळ, कुरपेचो काळ, 40 दीस पवित्र सभा आमकां दिता. आमी म्हळें 3 प्रमुख हातेराचे: मागणें, उपास आनी दान धर्म. आतां मागणें करतना कशें करचें, उपास करतना कशें करी जाय, दान धर्म करतना कशें करी जाय, आयच्या वांजेलांत स्पश्ट तरान जेजून आमकां सांगलें. आनी मागणें जावन आसा देवा थंय एक संबंद आसा करूंक एक हातेर. आनी प्राचीत काळार आमी मागणें करचें, हेरां खातीरय आमी मागी जाय. आज पापसेबन उलो दिला, आमी झुजा खातीर, झूज आमचे खातीर, युक्रेना खातीर, रशिया खातीर मागी जाय म्हणून वय विविध गरजो. पूण आमी मागी जाय प्राचीत काळार न्हय हेरां खातीर मागून उजो म्हणून न्ही, पूण पिशीस जावन देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां रडोवंक, जशें आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकलें. काळजां पिंजा, रुदान कर्ण, प्राचीत कर्ण लागीं येया म्हणटा जोएल प्रवादी. देखून आमचींच पातकां आमी वळखोंक, ती जाणा जावंक, देवाक भेटोवंक आमी मागी जाय. मागणें गरज, संबंद आसा करूंक बरो. आनी दुसरें उपास. उपास कित्याक करचो? आनी हातूंत 2 तर आसा, उपास आनी प्राजीत म्हणून. इंग्लिशान म्हणटात फास्टींग एंड अबस्टिनन्स. जायत्यांनी चिंतलां वॉट्सॅपार आजकाल येता, आमी रागातावन उपास करीजे, आमी इंटरनेटान उपास करचे, वॉट्सॅपान उपास करीजे. ते उपास न्ही. उपास म्हळ्यार आमी खाण आनी जेवण उणें करचें. लिमिटींग आर इनटेक ऑफ फूड एंड ड्रिंक, ताका आमी उपास म्हणटा. खंय केदाळ आमी खाण आनी जेवणांत इल्लें उणें करन, वा थोडे पटीन तो त्याग करन आमी खाण जेवण सेविना हांव, ताका उपास. पूण आमी जे आमी सांगता राग वा हेर उणें करीजे, ते आमी ताचे तावन तें प्राचीत दंडवण. म्हळ्यार हांव जर तर मोबायलार मस्त वरां करसिता, 3 वरां, 4 वरां दिसा, 5 वरां, तर हांव उणें करता. ताका आमी म्हणटा हांव दंडवण. abstinence, abstaining from things which we do otherwise. आनी 3 कारणां पवित्र सभा दिता ह्या खातीर. पयलें प्राचीत वा उपासा खातीर कुडीच्या हुंदोवण्याचेर आमी नियंत्रण जोडच्याक. दुसरें कारण आमचें मन आमी
काळीज चड करून आमी देवा थंय उबारच्याक. तिसरें कारण आमच्या पातकाचें फारीकपण आमी दिवंक काळजांतावन दूख धरूंक उपास प्रायश्चित आमकां उपकारता. आनी तिसरें हातेर जावन आसा दान धर्म. जायतेपणी मागणे आनी प्रायश्चित वा उपास आमचेच खातीर जाता, पूण दान धर्म आमचे खातीर जायना. ते हेरां खातीर जाता. देखून आमी दान धर्म म्हणटना आमी दयाळ करण्यो करयेत. कुडीच्या फायद्याच्यो 7, आत्म्याच्या फायद्याच्यो 7 दयाळ करण्यो, वर्क्स ऑफ मर्सी आमी म्हणटा. आनी हे आमी करता आसतना आमी कितें करता, आमी हेरांच्या गरजांक पावता. दान धर्म कर म्हणटालो एक सांत म्हणटालो खंय, दुबळीं तुमची आल्तार जावं. लेट द पुअर बी युअर ऑल्टर. आमी कितेंय आमी हेरां खातीर करता आसतना, ल्हानां खातीर करतना देव तें पळयता. आनी आयच्या एवांजलान स्पश्ट गुठान केल्लें बाब पळयता आनी तसो प्रतिफळ आमकां दिता. देखून हो खरेंच मातसो काळ प्राचीचो, खरेंच एक बागी खुरपेसो आनी बेसांवांचो आमकां जावं. ती कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी, नितळ जावच्याक आशे आमची काळजां भेडी. गे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी. म्हज्या भावयेनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. कनवळ्या बापा, प्राचीत काळाचे सुरवेक वो यज्ञ आमी तुका दबाजान समर्पिता. प्राचिताच्या आनी प्रतिमगाच्या करण्यांनी आमच्यो कोट्यो वंदोवण्यो दामोवंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितळ जावन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या संभ्रमान भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वै अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना उगोनाचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय. आनी क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय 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 जय, ओ सगीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, ओ सगीं तुका जय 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 जय, ओ सगीं तुका जय. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर.
तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडवणी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी मेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी मेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचें मुखसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सुरूची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडरगत सेवतले आमकां समेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पेद्रो पावर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस तांची सुम्यांदाय कर मागता हांव कुंवार मरी देवाचे माये संगाती भगेवन जुजय तिचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष जावन सार नोळम सुगडणार तुजे फ्रेनाळे मेळसेसुरीचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सरपद वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मागणे उपास व प्राचित आणि दान धर्म करणं हो प्राचित काळ भक्ती बनी देवाची कृपा आमी जोडच्याक आनी करसूंच्याक सुम्याचो आदार कृपा मागोवन जेजूंचे केले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळा सता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां दाळेन बुडोवन दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे वर्वशान द्रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशणेंतली गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटका दी. प्रत्येक दिनान रशिया आनी युक्रेना मदलें झूज सुम्या पयस कर थांबय आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. केदारा सुवर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पत्कांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण ताका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती
सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. एकमेका ख्रिस्ताची शांती देऊया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया आसूं येजू क्रिस्त देवाची शेळी आमचे पाप करता आनी आमकां कृपेन भरता. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान तीं सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड नरगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. येसू मिया दयेन येसू मिया म्हज्या काळजाच्या बेडारा. तुजे शिवाय ना काय उपाय, तुझा म्हज्या काळजा सोराय. अतिरेकाच्या कामगाराचे मागणे मंगळा जेजू, मंगळा जेजू, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तूं बोबोय सक्रामेंतांत खरोस हजार सायमना पतयेता. खरोच हजारा सायमन पातयेता. हांव सर्व सुंप्रास हांव सर्व वस्तुंप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक हांव आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पळय सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगोवन धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंगस हांवें केदिंगस हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडिनाका. वेगळा सर जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा, प्राचीत काळाची आमची दंडवण तुका मानवो आनी तेचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वखात मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळो. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे असो. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनिया जेजूच्या आनी मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडोवकार. गायन संको J19 पेज नंबर 270. मुसोशी साव कोणा शेता आपणाकच इन्कार करून दी. कोरी सापलो खांदार घेऊन तो पाटल्यान म्हज्या येऊ दी. कुसातय हांव पातयेनी दवता. पिडे शिडेन कश्टां दुखान हांव कुसाक पोटलून धरता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.